ह्यो सरकारापासून जी सवलती ह्यो लोकांपर्यंत पावपाक ही एक माध्यम आसता आनी ह्या हितूनच हे सगळे काम वेळ घेता ते बातमी तांकां सगळ्यांचे विनंदन करता आनी घरा हो सबंद दीस दवरता जरी कोण आमी आसा तुमच्या पडिनूय तुमी मातशें कोणाक सांगचें आनी हेजो फायदो घेवचो. ऑपॉर्च्युनिटी दिली आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटर कोलवाळीच्या मार्फत तुमच्या मुखार एक धाकटेसो कॅम्प दवरपाक आनी हो कॅम्प स्पेसिफिकली ऑर्गनायज आसा ओन्ली फॉर सिनियर सिटीजन ते सुद्दां बायलां. बायलांक तुमकां खबर आसा की म्हत्व घटक जावन आसा आमच्या समाजाचे आनी ते सुद्दां वयस्कर ग्रूप म्हणजे जे सिनियर सिटीजन आमी म्हणटा तेंचे नॉर्मली कितें जाता इतलीं वर्सां काम करून आपल्या कुटुंबाचे सगळे जबाबदारी पाळून ते थकलेले आसता आनी 60 वर्सां नंतर मागीर तेंचे एक प्रकारचे दुर्लक्ष जाल्लें आसता आपल्या आरोग्याचेर. सो तेंचे आरोग्य सांबाळपाचें आमचें कर्तव्य आसा आनी आमची ड्युटी आसा. सो त्या खातीर आज आमी तेंच्या खातीर स्पेशली अबाव 60 इयर्स जे वयस्कर सिनियर सिटीजन बायलो आसा तेंच्या खातीर हो कॅम्प जावन आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटर कोलवाळच्यान. आनी ह्या कॅम्पार आमी पयलीं म्हटल्यार ब्लड इन्वेस्टिगेशन करतले म्हणजे हिमोग्लोबीन आनी शुगर टेस्ट करतले आनी ताचे नंतर जनरल एक्झामिनेशन करतले तातूंत BP आसतले आनी प्लस सगळे बाकीचे सिस्टम एक्झामिनेशन आसतले. तांकां कितें प्रॉब्लम आसा कितें कंप्लेंट्स आसा आरोग्या बद्दल ते तेंच्यांनी आमच्या डॉक्टरा कडेन सांगप आनी त्या प्रमाणे तांकां वखदां आमी दितलीं. प्लस आमचे स्पेशली तेंच्या खातीर आतां तुमकां खबर आसा की कॅन्सर हो एक दुयेंस सगळ्याक पसरलेलो आसा आनी स्पेशली जे ह्या वयाचेर अबाव 60 इयर्स बायलांक जे स्तन रोग जाता म्हटल्यार ब्रेस्ट कॅन्सर बीन जाता गांठ आसा ती आयदर लजेन सांगिना किंवा दुर्लक्ष केल्लें आसता. सो तेंच्या खातीर आमी तो आय ब्रेस्ट एक्झामिनेशन करतलीं. सो ते स्पेशली ते युवा फावंडेशना तर्फे आमकां ते डिवायस दिल्लो आसा जेचे आमी गांठ आमी एक्झामीन करता गांठ आमी पळयता आनी समज तशेंच आमकां सस्पिशियस दिसता जाल्यार आमी ते फुडें तपासपा खातीर नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान धाडटा. ताच्या नंतर आबा PMJ सुद्दां आमी करतलीं हांगा जेचे करून चड करून आमच्या आबा PMJ लोकांचे आयुश्मान भारत हेल्थ आमी कार्ड ऑलरेडी केल्लें आसा जेंचे समज केल्लें ना कित्या कारणां खातीर बिकॉज ऑफ आधार कार्ड समज अपडेट जाल्लें ना किंवा कित्याक दुसऱ्या कारणां खातीर जाल्यार तेंच्यांनी अवश्य येवचें हांगा आपलें आधार कार्ड घेवन येवचें आनी आमी हांगा आबा PMJ कार्ड जनरेट करतलीं. हे सगळे आमी सर्विसीस तुमच्या फुडल्यान आज दवरतलीं आनी त्या सर्विसीचो पुरेपूर फायदो घेवचो हीच विनंती. धन्यवाद. प्रायम मिनिस्टराच्या वाडदिवसा निमतान आनी विकसीत भारत ह्या मार्गान फुडें वचपा खातीर हो वर्सान वर्सा 15 दीस प्रोग्राम आसता बड्डेच्या निमतान आनी तेजो भाग म्हणून आयज आमी सिनियर सिटीजन कॅम्पाचो फायदो इतकोच आसता की रेग्युलर तूं हेल्थ सेंटराचो मेडिकल चॅकींग जाताच पूण जेन्ना हो सडनली हेल्थ कॅम्प म्हणून जाता कॅम्पाच्या माध्यमान खंय तरी बारीक मोठे जे जाल्ले आसात आनी तितून समज कळ येता जाल्यार ते फॅमिलीक तरी बरो जाता म्हणून कॅम्प असो आसता पळय ते कोणी तेन्ना वयचे जेणे करून हिडन जे डिजीज आसता ते मातशे ट्रेस जाता.